सुरवातेक गीत गाऊया A7 पेज 4. देवाच्या दोंगरार चोरुया, ताच्या मंदिरांत चोमुया. देवाच्या दोंगरार चोरुया, ताच्या मंदिरांत चोमुया. सोमेस्पराचो पवन Sodora poros morto, sobesporace mobil, sopra porosus morte, Devacia dobra coruja, dacia mondira comuja. Devacia dobra coruja, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्यान आमी परबेक तयारी करता आसतना आयज आमी माडी म्हणटा. फाल्यां थावन आमी नोवेना सुरवात करतले आनी 8 तारखेर आमी मारयेच्या जल्माचो दीस पाळटले. तर मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या सेवाधर्मांत आमी जेजूचें मस्तक, जेजू आमचें मस्तक आनी आमी ताचें गोवाय जावंक आयचो सेवाधर्म आमकां उलो मारता. तर एमेसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. जेजूक आमी गोवाय दिवंक चुकल्या असल्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरुया आनी बोगसण्याच्या मनान बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरू पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बाबसोत घेवन सदांच आंकवार मारेक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरू पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. हेमीस भेटयता फ्रांसीस कॉनी आनी रॉयस्टन तांचो पूत. तांचे पासत ह्या मिसांत आमी मागता तांच्या कुटुंबाचेर देवान आशिर्वाद घालूं आनी तांचे चिंतना आवडे साकार जावं. ह्या मिसा बलिदानांत तांचे पासत आमी मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजे कुशे पोरमणे स्नान दातार भाग्योन जुवांव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें स्वताक आनी नितीक गोवाय दिवचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो, तशें आमी तुजे शिकोवणे खातीर झुजूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या धिरान आमकां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेरेमियस प्रवादेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पोर म्हाका हे परी उलयलो.
तर आतां तुजें काम करूंक आयतो जा. उठ आनी तुका हांवें फर्मायलां तें सगलें तांकां कळीत कर. तांचे हुजीर कांपू नाका, नाजाल्यार हांव तुका तांचे मुखार कांपोसो करतलो. हांव तुका आयज एक गोठ शार, एक लोखंडी खांबो, एक कांशांची वणट करतलो. कारण हे सगल्या देसाक, जुदाच्या राजाक आनी कुवरांक, यादनिकांक आनी गांवच्या लोकांक तुवें फुडो करूंक जाय. तीं सगलीं तुजेर आड झुजतलीं, पूण केन्नाच तुजे जैत वचची नात. कारण तुका निवारूंक तुजे सांगाता हांव आसा, अशें उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. सगलीं म्हणुया, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. तुका शरणा येता सर्वेस्परा, म्हाका कधीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. सर्वेस्परा, म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या, नोस्त्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. दोनया, तूं एकलोच म्हजो बरवंसो. म्हजे तोरणी पिरायेंत थावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांत थावन तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. म्हजें वोंट तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तोरणी पिरायेंत थावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यान तुजे ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें बरेंपण परगडटलें. उद्गाराक सगलीं उबी रावुया. Sobesporak, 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 निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. सर्गींचें राज खरेंच तांचें. Sobesporak, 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 sobesporak. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. हेरोदियस नांवाचे आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जुआवाक धरलोलो आनी खोडे साखळ्यो बांदून बंदकोणीन घाल्लो. कारण जुआव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें धरल्याय तें सारकें न्हय. पूण हेरोदियसीच्या काळजान ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली. पूण तिका तशें करूंक मेळो नासलें. तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जुआवाक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून पाटी फुडें सरतालो आनी तोरी खुशे मनान ताका कान दितालो. बरी एक सोन सांपडली.
हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुंवरांक सभावाद्यांक आनी गालियेच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी तेच हेरोदियेसीची धूव येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताचे सांगाती जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलों. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलो. म्हजे राजवटीचें अर्द जाल्यार लेगून ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नान जाता जुवाचें शीस माग. वेगी वेगी भितर येवन ताणें अशें मागलें, स्नान जाता जुवाचें शीस एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखाबरीत जालो. पूण सोपुताक लागून आनी पावण्यांचे भिडेक पडोन चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खुशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुवाचें शीस एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून बंदखोणीन ताची गोमटी कातरली आनी शीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें. आनी ताणें तें आपली आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस आयलें आनी ताची कूड व्हरून तांणी ती एके समाधींत निखिपिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकान्नी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, मनीस संवसारांत येताना तोकलेन येता. म्हणल्यार भुरगें जल्मताच तोकलेन जल्मता. भुरग्याक आमी दवरतना ताची पयली तोकली सांबाळता. तोकलेक पळयतच मनीस कोण ताची वळख आमकां गोमता. तोकली पळोवंक शकता कारण तोकलेक दोळे आसात. तोकली आयकूंक शकता कारण तोकलेक कान आसात. तोकली वास घेवंक शकता कारण तोकलेक नाक आसा. तोकली उलोवंक शकता कारण तोकलेक तोंड आसा. तोकली भावूंक शकता कारण तिका आंग आसा. तोकली चिंतूंक शकता, तिका गिन्यान आसा. तोकली हांसूंक आनी रडूंक शकता कारण तिका भावनाय आसात. तोकली नासतना आमी कोणाक तरी पळयला काय? आमी घडये जायते फावटी हात, पांय, दोळो, कान नासलेल्या मनशांक घडये पळयल्यांत आसतलीं. पूण तोकली नासलेल्या मनशाक आमी केन्ना पळयला काय? महान काम केलें जाल्यार आमी तोकली वयर काडून भोंवता. लोजेचें काम केलें जाल्यार आमी तोकली सकयल घालून भोंवता. म्हजो दुस्मान हे वाटेन पासार जाता जाल्यार हांव म्हजी तोकली घुंवडावून भोंवता. दिसना तें पळोवंक हांव म्हजी तोकली वयर काडून पळयता. गाडी चलयतना आमी खंयच्याच भागाक राखून दवरिना. पूण एक्सिडेंट जावन आमी मरत म्हूण तोकलेक मार लागतलो म्हूण आमी तोकलेक हेल्मेट घालता. ह्या सगळ्या वस्तू मदें मोगाच्या बाबा भयणीनो, तोकली आमकां कितली म्हत्वाची, सगळ्या भागा परस तोकली कितली म्हत्वाची तें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. तोकली जाग्यार आसल्यार आमी जाणटे जाल्यार लेगीत सगळे जाग्यार आसतले. पूण जायते फावटी जाणटे जातोच आमची तोकली जाग्यार आसना आनी असली आमची परिस्थिती जाता, आमी आतांच जेवल्यार आमी जेवंक ना म्हणटा.
वो आतांच आमकां भेटलोलो मनीस आमी ताका केन्ना वळखूंकूच ना केन्ना भेटूंकूच ना अशेंय म्हणटा हें घडटा कारण आमची तकली जाग्यार नासता. तकली म्हणल्यार मनशाचो म्हत्वाचो भाग, आंगाचो म्हत्वाचो भाग. आनी तकलेक जितलें म्हत्व आसा तितलें खंयच्याच आंगाक खंयच्याच आंगाच्या भागाक म्हत्व ना. आयज हांव तकलेची कित्याक खबर सांगता सुरवातेच्या उतरांनी सांगूंक विसरलो. आयज पवित्र सभा जुआंव स्नान जातार जुआंव बातिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो उगडास करता. आनी जुआंव बातिस्ताचें मरण कशें जालें तें आमी आयच्या शिव वर्तमानांत आयकलां. जुआंव बातिस्ताक कशे तरेन मारलो. हेरोदियास ही हेरोदा बरोबर आसली आनी स्नान जातार जुआंव बातिस्ताची ताका तिडोक आसली. कारण स्नान जाता जुआंव बातिस्त हेरोदाक सांगतालो तूं भावाचे बायलेक फिलिपाचे बायलेक घेवन आसाय तें सारकें ना. आनी हाका लागून हेरोदियासाक स्नान जातार जुआंव बातिस्ताचो राग येता. आनी अशें घडटा सालोमे ताची धूव ताच्या जल्म दिसा पुरी नाचता आनी सगल्यांक आवडटा. आनी त्या निमतान हेरोद म्हणटा तुका जाय तें माग आनी हांव तुका दितलो. तेन्ना आमी जाणो सालोमे आनी हेरोदियास कितें मागतात. जुआंव बातिस्ताची तकली एका ताटार घालून ताका दुसरें उतर ह्या शुभ वर्तमान मनान वापरलां तें म्हणल्यार शीस तकली मागतात. हातीचो कुडको पांयाचो कुडको एक दोळो एक कान आनी कितेंय मागूं येतालें. पूण हेरोदियस जुआंव बातिस्ताची फकत तकली मागता. कारण तकली जावन आसा म्हत्वाचो भाग. तकली नासतना आंगाक दुसऱ्या भागांक वालोर ना. आमी दुसरो आमचो खंयचोय कुडीचो भाग नासतना जिवंक जायत पूण तकली नासतना आमच्यान जिवंक जायना. कांय फावटी तकली आसुनूय आमी जियेना. तर मोगाच्या भावा भयणीनो तकलेचें म्हत्व सांगता आसतना तकली म्हणल्यार एक हार्ड डिस्क. आमच्या कंप्युटराक लॅपटॉपाक हार्ड डिस्क आसतात. हार्ड डिस्क क्रॅश जालें जाल्यार कितलें दूख भोगता तें कोणाकूय विचारूं येता. कारण ह्या हार्ड डिस्कान आमची सगळी मेमरी आसता, सगळे सिक्रेट्स आसतात, सगळे डॉक्युमेंट्स आसतात, सगळ्यो म्हत्वाच्यो गजाली आसतात. आनी हे हार्ड डिस्क क्रॅश जातूत आख्खें जिवीतूच घडये आमचें हालता. तशेंच आमची तकली ह्या हार्ड डिस्कान जायते आमचे उगडास लिपलोले आसात. आमच्या जिविताचो इतिहास लिपलोलो आसा. कोणाची तकली उगडून पळयत जाल्यार तें आमकां घडये सापडचें ना. पूण आमचे तकलेन तें सगळें आसा. तें आमकां दिसना. तेन्ना आमकां विसर पडटा. आमचें हार्ड डिस्क एके भाशेन क्रॅश जाल्लें कशें जाता. जाणटे पिरायेर अशें केन्नाय घडटा. तर मोगाच्या भावा भयणीनो पयल्या वाचपांतूय आमी नदर मारीत जाल्यार ही तकली म्हणल्यार कोण काय. जेजू विशीं पयलें वाचप आमकां सांगता. आनी शुभ वर्तमान दुसऱ्यांच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जेजू आमचें मस्तक आनी आमी ताचे सांदे. आमी थंय जेजू सुवातेर तकली घातली जाल्यार आमकां मेळटलें जेजू भायर आमकां जाणवाय ना. आमकां तकली नासत जाल्यार आमची जाणवाय पोलकी आमकां जाणवाय आसची ना. जेजू वरवीं आमी देवाक मानवलेली जाता आनी तकली नासतल्यार आमी देवाक घडये मानवची ना. जेजू वरवीं आमकां तारण मेळटा. तकली आमकां तारण दिता. जेजू वरवीं आमकां व्हडवीक मेळटा. आनी हांव सुरवातेक म्हणटालो आमी व्हडविकायेचें काम करीत जाल्यार तकली वयर काडून चलता. पूण जेजू आमचे कडलो आमी काडून व्हेलो जाल्यार आमची तकली एके भाशेन कोणें काडून व्हेल्ले भाशेन जातली. जशें तकलेचें म्हत्व सांगलां तशेंच जेजूचें म्हत्व आमच्या क्रिस्तांवांच्या जिवितांत म्हत्वाचें. जुआंव बातिस्ताची तकली कातरून व्हेली तशें आमची तकली जर कोणें कातरून व्हेल्ली जाल्यार आमी कितें करतले आसले.
आमचे हार्ट डिस्कूच क्रॅश जायत जाल्यार कितलें दूख जाता तें आमकां कळटा. तोकली आमची काडून व्हेली जाल्यार आमी केन्ना चिंतलां कितें जातलें काय. तें सोडूच आमकां चिंतूकूच आनीक प्रश्न आसचो नासलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज ही कोवीड पिडा दुस्मान जावन आमची तोकली कातरूंक येयला. ही कोवीड पिडा आमकां जेजू सरशिल्ले काडून व्हरूंक आयला. आमच्या जेजूक काडून व्हरूंक आयला. कारण जेजू विणे आमी पोलकी कशी जातले. आमची तोकली आयज जाग्यार आसा काय? आमची तोकली हाल्ल्या काय? आमी निराशी जाल्या काय? आमी पिशार पडल्या काय? आमची तोकली आयज कसले परिस्थितींत आसा? जुआंव बातिस्ताची तोकली कातरली, दुस्मानांनी ती व्हेली, तर म्हजो दुस्मान आयज कोवीड पिडा जावन म्हजी तोकली कातरूंक म्हणल्यार म्हज्या सांगाता आसतल्या जेजूक ती काडून व्हरूंक आयला. हांव म्हज्या जेजूक असोच दिता काय? आयज मिसाचे भेटेंत इगोर्जेंत येवन आमकां मागणें रोजार करूंक मेळना. एके भाशेन ही कोवीड पिडा आमच्या सरशिल्ल्या जेजूक काडून व्हरूंक आयला. तर आयज हांव म्हज्या घोराब्यांत म्हज्या कुटुंबांत कितें करता काय? म्हजो जेजू म्हज्या सांगाता रावंक, म्हज्या जेजूक चिकटून रावूंक हांव म्हज्या घोराब्यांत कुटुंबांत कितें करता? सकाळीं फुडें उठोन सकाळचें मागणें, सांजे वेळार आयमोरी, रातच्या वेळार तेस आनी न्हिदूंक वेचे पयलीं मागणें. ही मागणी हांव करतां काय? आमच्या टिव्हीयेर जावं आमच्या मोबायलांचेर कितलीं मिसां येतात त्या मिसांनी हांव वांटो घेता काय? ओतमीक हुस्को दाखोवंक आयच्यान आमी ही मिसाची मांडावळ तुमकां पावोवपाचो प्रयत्न करता. तर कितल्या जाणांनी ह्या मिसान वांटो घेतला काय? वो घेतात काय? घेता तांकां शाबासकी. कारण तुमी आत्मीक नदरेन वाडूंक, वो जेजूक तुमच्या सांगाता वाडूंक आनी तुमी जेजू सांगाता वाडूंक तुमी प्रयत्न करतात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्याच मस्तकार ह्याच तोकलेर जेजूक कांटे घातले. तशेंच मारयेच्या मस्तकार मारयेचे तोकलेर 12 नोखेत्रांचो मुकुट घालून तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी म्हूण परगटली. हे मस्तक, ही तोकली कितली आमकां म्हत्वाची तें आयचो सेवाधर्म आमकां सांगता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, जुआंव बातिस्तान आपली तोकली त्याग करून जेजूक गोवायकी दिली. तशेंच आयज हांव कितें त्याग करूंक सोदतां काय? कितें म्हत्वाचें हांव जेजू खातीर त्याग करूंक सोदतां काय? तोकली म्हत्वाची आसली तीच जुआंव बातिस्तान जेजूक गोवायकी दिवचे खातीर दिली. तर म्हज्या जिवितांत आयज कितें म्हत्वाचें हांव सोडूंक सोदतां आनी जेजूक गोवायकी दिवंक सोदतां तें आमी चिंतची गरज. तर ह्या वेळार आमी ह्या मिसा भेटेंत मागुया जें म्हत्वाचें आसा तें त्याग करूंक आनी म्हज्या जेजूक गोवायकी दिवंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. पेटोने वेलार गीत गावया. C38, पेज 44.
म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, अरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट मारूक जुआवान लोकांक शिकयलो आनी विराधिरान आपलो जीव दिवन तोच मारूक रोगतान खुणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रोगता बरोबर जुआवाचें रोगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आनी सदांच चलूंक आमकां कुरपा बळ दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मोहिमेच्या कुसव्यांत आसतनाच, आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुआवाक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर्व मनशां परस व्हरतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सरवणदाराक जल्मुचे आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उरलो. संवसाराचें पाप काडटोल्या मेंढऱ्याक आमच्या सरवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्या मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घोडणाराक स्थान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वेर तुका वाखाणून निरोंतोरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Jesus,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनो जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवान जुजे भाग्यवान धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जुआ बातिस्तान आपली तोकली दिवन जेजूक गवायकी दिली. आमी आमचें कितें म्हत्वाचें दिवन जेजूक गवायकी दिवंक सोदता काय? आयज म्हाका म्हज्या जिवितान कितें म्हत्वाचें, कितें हांव त्याग करूंक सोदतां, तरी आमचे बापा मागणें आमी उचारता आसतना जेजूची कृपा मागुया. म्हजें म्हत्वाचें तें दुसऱ्याक त्याग करूंक आनी जेजूक गवायकी दिवंक ह्या मिसा बलिदानांत ह्या आमच्या बापा प्रार्थनांतल्यान आमकां सगळ्यांक कृपा मागून घेवया. सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी. हे शेळयेन आपणाच्या जिवितान जाय ते त्याग करून ताणें देवा बापाक गवायकी दिली. तर आमच्या जिवितांत आमी जुआंव बातिस्ता भाशेन आमचें म्हत्वाचें तें त्याग करून
जेजूक गवायकी दिवंक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद शेवूंक वेतना गीत गावया D15 पेज 55. Jesu maka tuci karas suki sami so shehuda ucali fia bopis fece yudrak zuru boru bece ucali fia bopis fece yudrak zuru boru bece tuci bogom magna civi nabo Jesu ani potri tuci bogom magna civi nabo Jesu ani potri. ओत्मीक कोमुनेवाचे मागणे सगळीं म्हजे बरोबर म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, भाग्योन जो हांव सर्गीच्या जिविताक जल्मलो तो दीस समारंभून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सर्वण्णाराक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. ह्या सर्वण्णाराक भावार्थान दिसान दीस अदीक ओळखूंक, ताच्या जिवान दिसान दीस अदीक जिवंक आनी मोरा पर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावया T13 पेज 208. Jesus,
예수지 않네 이상이 바로 시골도랑가 내 거치마이 소나보랑가 Jesus 사랑이 아파졌으니